तांणी ताका अरेस्ट करपाक जाय. अरेस्ट करिना जाल्यार नक्कीच आमी पुलीस स्टेशनार एक वचून मोर्चा काडटले किंवा उपोशण करतले. ही गजाल घडपाकच जाय. आदिवासी समाजातल्या लोकांचेर जावपी अत्याचार दिसान दीस वाडतूच आसा. पयली समाज कार्यकर्ता रामा काणकोणकर जाल्यार आता बेतोडा वाठारांतल्या उच्चारी गावडे ह्या स्थायिकाक बेतोडा पंचायतीच्या सरपंचान गावडो म्हणिल्ल्यान आदिवासी समाजातल्या लोकांच्यो भावना परत एकदा दुखावल्या. कांय कारणावयल्यान मतभेद जाल्ल्यान गावडो अशें वक्तव्य सरपंचान केले आणि त्या संबंधान फोंड्या पुलीस स्टेशनार कागाळ नोंद केली. मात अजून त्या सरपंचाक अटक कित्याक जाली ना असो प्रश्न आदिवासी समाजातले लोक करतात. त्याच प्रमाण जर ताका ताबडतोब अटक केली ना जाल्यार आमी पुलीस स्टेशनार मोर्चा काडटले वा उपोशणाक बसतले अशी ताकीद ह्या लोकांनी दिल्या. आयज प्रेस घेवपाचें कारण म्हणत जाल्यार आमच्या ST बांधवाचेर अत्याचार दिसान दीस वाडत आसा. हांव डॉक्टर सत्यावन गांवकार, गांकुवेत प्रेसिडेंट फोंडा. म्हाजे सायडीन आसा ज्ञानेश्वर, गांकुवेत मेंबर, आनी सदानंद, गांकुवेत मेंबर, आनी हेर गांवचे वांगडी जे हे बेतोड्या वाठारान जो इन्सिडन्स घडला जेचेर तुमकां उजवाड दितले. सो सांगपाचो मुद्दो म्हणत जाल्यार ह्यो दिसान दीस वाडटा केसी आनी आमच्या ST समाजान खूब त्रासदायक सिच्युएशन जाता, जेणे करून आमकां डिफिकल्टी जाता की बाबा हेजेर उपाय सरकार घेना आनी घेवपाक टायम घेता. कित्याक लागून तें कांयच कळना. हेजेर पयलो जो इन्सिडन्स जाल्लो जो रामा काणकोणकाराचे सांकवाळे हातून आनी हांगा जो घडला जो उच्चारी गावडे हाजेर जो बेतोडा पंचायती हातून. सो हाजेर उच्चारीचें कितें घडलें आनी कशें घडलें हें तुमकां सविस्तर ज्ञानेश्वर बाबा सांगतले. नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं प्रेस जे हांगा उपस्थित आसा तेंचे हांव मना पासून आभार मानता, तेंचें स्वागत करता. कारण फोंड्या साकून एक 5 ते 6 किलोमिटर तुमी हांगा भितर येवन जे आमचे बारीक लोकांचे जे कितें प्रश्न आसा ते लोकां पर्यंत पावोवपाचो तुमचो प्रयत्न आसा तो खरेंच खूब कौतूक करपा सारको आसा. आयज आमी जे हांगा जमल्यात ST बांधव जे हांगा जमलेले आसात ते हांगा आमचो बेतोड्या पंचायतीचो स्थानीक बाब उच्चारी गावडे हो हांगा जेन्ना पंचायतीन येयल्लो तेन्ना बेतोडा पंचायतीचे सरपंच मधू खांडेपारकर हेणें ताका हांगा सकयल आडोवन ताका जातीवादक एक शब्द जो वापरलो जो गावडो अशें ताका तेणी म्हटलें. जो एट्रोसिटीक एक्टा प्रमाणे जे कितें ताका जे सेक्शन आसा ते सेक्शना प्रमाणे जे म्हणलेलें आसा तेजे प्रमाणे तेणें वचोन फोंडा पुलीस स्टेशनाचेर तेणें वचोन FIR म्हणजे तेणें इनवॉल्व केलें कंप्लेंट आनी ती FIR रजिस्टर एक 8 दिसांनी फोंडा पुलिसांनी ती FIR रजिस्टर केली. हांव फोंडा पुलीस स्टेशनाचे PI कोळेकर साहेब तशेंच DYSP आमचे वांयगणकर सर हांकां दोगांकूय हांव तेंचें अभिनंदन करता. कारण तेंच्यांनी बरे भशेन कांयच एक दबाव येनासतना म्हणजे तेंचो प्रोसेस 8 दिसां भितर तेंच्यांनी तो करून FIR रजिस्टर केलें. पूण FIR रजिस्टर केले उपरांत काम जालें काय कितें आतां हो खरो प्रश्न आसा. अंडर एट्रोसिटीज एक्ट प्रमाणे FIR रजिस्टर जाल्या उपरांत मधू खांडेपारकर जो सरपंच जो आसा ताका तेणें अरेस्ट करपाक जाय आशिल्लो, तो आयज पर्यंत तेंच्यांनी अरेस्ट केल्लो ना. म्हाका दिसता हे पुलीस जे आसा ते दबावाच्या अंडर दबावान येवन आयज ते ताका अरेस्ट करिना काय कितें अशें म्हाका दिसता. आयज जर आमी जर पळयले सारकें जालें जाल्यार आमच्या घरान जर कितें घडलें जाल्यार आमी कोणाक सांगता, आमी आमच्या आई बाबाक सांगता. तेच प्रमाणे शिरोडा मतदारसंघाचो माय बाप जो सुभाष शिरोडकर आसा हे सुभाष शिरोडकरान हेजेर आयज लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण मधू खांडेपारकर आनी उच्चारी गावडे जे आसा हे दोगूय जाण शिरोडा मतदारसंघाचेच आसात. तेन्ना तेणें हे सुभाष शिरोडकरानूय हितून लक्ष घालपाची आयज गरज आसा. कारण बेतोडा पंचायतीन जर आमी ओवरऑल जर पळयलें जालें सारकें जायत जाल्यार जे ST जे बूथ आसा थंय चडशे बुथांचेर सुभाष शिरोडकर लीड आसा. ओवरऑल शिरोडा मतदारसंघात ST बुथाचेर सुभाष शिरोडकर सदांच लीड आसता. तेन्ना आमी हो सुभाष शिरोडकरा कडेनूय बी न्याय मागतात. आनी जर हितून जर पुलिसाचेर जर कितें जर दबाव आसा जाल्यार गोंयचे CM जे आसात ते CMा कडेन हांव मागता की तुमी हे गोश्टीन हस्तक्षेप करपाची आयज अत्यंत गरज आसा. आयज जे कितें जे घडलेलें आसा पळय न्हू तेजे आमी निशेध करपाक लागून हांगा आमी जमलेले आसात. म्हाजो दुसरो जो पॉयंट आसा आमचे पंचायतीन इन दीस बेतोडा पंचायत देर आर 4 ST members, पंच members. So I want to ask all the 4 members they are supporting to Sarpanch or not. And if you are there, if they are supporting him,
then why they are supporting him, and if they are not supporting him, then why they are not supporting him. तेंच्यांनी जर ताका ते सपोर्ट जर करता जाल्यार ते कित्याक लागून ताका सपोर्ट करता. कारण आयज आमच्या एसटी समाजाचेर अन्याय जाल्लो आसा आनी आमकां गर्व दिसता, आमकां बरें दिसता की आमचे 4 एसटी मेंबर आयज हे पंचायतीन आसा आनी ते आयज वगी आसा. एक्चुली खरें जर पळोवपाक जर गेले जाल्यार हो आवाज जो आसा तो तेंच्यांनी उठोवपाक जाय आशिल्लो. बाकीचे जे सरपंच मेंबर आसा तांकांय हांव विचारपाक सोदता की तेंचो कितें स्टँड आसा, की तेंच्यांनी जे म्हणलेलें आसा पळय न्हू एसटी समाजाचेर आमचे जे एसटी कंडक्टर तेंचे जे गावडो आमकां म्हणलेले आसा तेन्ना बाकीचे ताका पंच मेंबर ताका सरपंचाक सपोर्ट करता काय ना, हो म्हाजो दुसरो प्रश्न आसा. आनी हांव मागता पळय आमचे बारीक आमच्या समाजाचे लोक आसात, आमच्या समाजाचे मंत्री आसात, मिटिंगो करतात, रॅली काडटात, बरी गजाल आसा, आमकां खूब बरें दिसता. पूण आमच्या समाजाचेर आयज अन्याय जाता तेन्ना आमकां न्याय दिवपाचें आयज तुमकां गरज आसा. आनी आय एम टेलिंग यू दॅट वी आर नॉट प्लेईंग एनी पॉलिटिकल गेम हियर. आमी हांगा खंयचेंच राजकारण खेळना. आमी फक्त आमचो हांगा जो समाज आसा आमच्या समाजाच्या भुरग्याचेर जो अन्याय जाल्लो आसा तो अन्यायाचेर आमी तेचो न्याय मागपाक लागून येयल्ले आसा. पुलिसा कडेन मागता आनी तुमी हेजेर जाता तितले बेगिना बेगीन कारवाई करची. तेच प्रमाणे एसटी कमिशनराकूय लेटर दिल्लें आसा, आमचे पंचायत डायरेक्टराकूय लेटर दिल्लें आसा आनी चीफ सेक्रेटरीकूय लेटर दिल्लें आसा. तेन्ना सगळ्या कडेन मागता की तुमी जाता तितले बेगिनाच्या बेगीन कारवाई करून हे उच्चारी गावडे जो आसा तेका तेच प्रमाणे आमचो समाज, बारीक समाज, एसटी समाज जो आसा तेका तुमी न्याय दिवचो आनी तुमी न्याय दितले अशी हांव अपेक्षा करता. देव बरें करूं. एकंदरीत आमचो डिमांड असो आसा की FIR रामा काणकोणकारा जे एट्रोसिटी जाल्ली त्या बद्दल FIR जाल्ले आसा आनी हांगा मधू खांडेपारकार हेणीन जो जातीवाचक उच्चारी गावडे हाजेर काडलेलो आसा तेही FIR जाल्ले आसा. पूण हेजे आतां दोगांकय अरेस्ट जाल्लो ना. अरेस्ट जावन ते मुखाल्लें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आशिल्लें आनी तांचें पोजिशन जें आसा तो ऑरवील वालेस म्हणून आसा जो ग्रामसेवक आसा ताका सस्पेंड करपाक जाय आनी सेकेंड स्टेपार ताका टर्मिनेट करपाक जाय. तसोच हांगा मधू खांडेपारकार जो सरपंच आसा ताका डिस्क्वॉलिफाय करून ताका एज अ सरपंच पदा वयलो सकयल देंवोवपाक जाय आनी इन फ्युचर तो केन्नाच सरपंच पदाचेर उरपाक जायना. कित्याक लागून ही जी मेंटेलिटी आसा ताका जो आमच्या जातीवाचक ताका ही त्या पोजिशनाचेर एज अ सरपंच असो पोजिशनाचेर दवरपाची कांयच हें ना. मुखार सुद्दां तो लायकीचो उरलो ना. आनी ऑरवील हेजें सो तेजें सस्पेन्शन करून ताका मुखार टर्मिनेट करपाचो. कित्याक हो असो गव्हर्मेंट हितून असलो मनीस रावूंक फावना जेणे करून लॉ ऑर्डर सिच्युएशन निर्माण जातलें. हें सावथ गोवा कलेक्टरान सुद्दां दखल घेवची हेजी आनी पंचायत मिनिस्टर आसा तेणी दखल घेवची. ओवरऑल हांव म्हणटा गोंयच्या CMान दखल घेवन हें मुखार तिसरें न घडटा अशी आमकां हमी दिवची आनी तशी तांकां ह्यास्त दोगांक दिवची आनी दोगांकय रामा काणकोणकाराक जस्टीस दिवचो आनी उच्चारी गावडेक जस्टीस दिवचो. आनी जर तर तांकां अरेस्ट जर जालो जाल्यार फुडलें स्टेप तुमचें कितें आसतलें? आतां हें सगळें पावलें तें सद्या उच्चारी गावडेचें आसा तें फोंडा पुलीस स्टेशनार. थंय रजिस्टर जालें FIR आनी मुखार FIR जालें म्हणटकीर तांणी ताका अरेस्ट करपाक जाय. अरेस्ट करिना जाल्यार नक्कीच आमी पुलीस स्टेशनार एक वचून मोर्चा काडटले किंवा उपोशण करतले. हें आमी सेकेंड स्टेपाचेर डिसायड करतले. ही गजाल घडपाकूच जाय आनी आमगेल्या जातीक न्याय मेळपाकूच जाय.